ला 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 शिमतरी वयता शिमतरी मगा बाब भयणांत शिमतरी वयता शिमतरी गिरदोली चांदक मदीं चल्लो म्हणटा न्ही थिंग वयता म्हणटाय न्हू मेन नाल मदीं चल म्हणू पके कांतर म्हणू ना पेडा जाताय न्हू वच फादराबली वसो न्हय आतां आतां तुमकां चांदोची शिमतरी दाखयता शिमतरी वयता पा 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 रा बा पा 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 रा बा पा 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 रा बा पा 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 ओ दिया सुनी मिगे चाजर यमस काटना बैठेगा बैठ पाओ ने देवपाचे चाबूक पियो कोण येयले मोगाळ गोंयकार भाव भयणांदो चांदर आमचे शिमितरीन भितर सोदता अरे हिंगचय चालत चालू हा यो मोगाची गोंयकार भाव भयणांदो आख्या संवसाराक म्हजी मोगाची भाव भयणां संवसारांत जावन आसा दोन दिसांचें घर आमचे व्हडले व्हडले बंगले व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो घेतात पूण कितें आमच्या सासणाचें घर जावन आसा इश्वर शिमतर हे शिमितरीचेर बरयलां आयज म्हाका फाल्यां तुका म्हणजे आयज कोण मोत्ता ताका आमी जायते जाण पळयतात हांवूय तो मेलो म्हणून पूण तो सोर्गीचे सुख फावो ताका जाता जेजूच्या सांगाताक आसता वेलेंगीन सायबिणी म्हजे सांगाताक आसा जेगून ज्या कोणाक लंडन अमेरिका आख्या संवसाराक आसात ते गोंया येवन मजा करतात फ्रेंड्सां सांगता जावं खंय बारार पाटी एक पांचवो वांटो वो क्वॉटर वांटो हे आमचे शिमितरीक भेटोवचे कित्याक हें जावनाचें आमचें सासणाचें घर आनी हांगासर सगळीं आमचीं मेल्लीं गेल्लीं आसा थोडे म्हणटा शिमितरीन भितर सरला घरांत भितर सरो नाका म्हज्या भुरग्याक आसलाय नाका हेका आसलाय नाका शिमितरीन बी भुतां येतात म्हणून पूण ती भुतां न्हय आमची मोगाची भाव भयण हे घरांत आसा येयात येवकार दिता तुमकां हालो म्हजी मोगाची भाव भयणां तुमी सगळीं कशी आसा हांव तुमची आयज खबरेक येयला आनी तुमकां आयज हे संवसार लोकांक आमची गोंयकारां परदेसांत काम करतात तांकां तुमी तुमचो आशिर्वाद दियात आनी हांव तुमचो काळजांतल्यान मान बागयता तुमच्या मागण्यांनी आमकां हें सुख पावो जाता पळय काय बरें सगळी पांडे दुखी जावची गरज ना कोणेन एका दिसा आमकांय येसवाचेर येचें पडटा संवसारांत रावन कोणूच येवंक ना हे सगळ्या जावं ल्हान भुरगीं जावं स म्हयन्यांची जावं जाणटी तशी नेणटी हे घरांत आसा जेजूचे सांगाता येत काय बरी शिमितेर पळयात इतली निवळ केल्ली आसा आनीक तुमकां दाखोवंक सोदता हांव मातशें रावत जो मिनीन कितें उलयता न्ही तें सोत उलयता तुमकां सोत दोळ्या मुखार हाडटा हांगासर भोंवता हांव भोंवता भोंवता आसतना मेवतलें म्हाका कित सोदी तरी हांव म्हाराण हांव मातशें कॅमरा हातीन धरी आतोळो न्ही न्हय हांव धरता आतां हात धुपा आतां म्हजेर मात्ता तो कॅमरा मातसो रावच
कितें तुमकां दाखयता हांव आं तो जाल्यार खबर ना बाबा कितें हांव आसो ना न्ही न्ही फोण तेश कोन आतां कितले फोंड आहाय आतां कोण हिंग तेगे मरना आसलो तेक गडी खबर आसतली पळयात म्हज्या मोगाचे गोंयकार भाव भयणां तुमकां कितें दाखयता ते आनी कित्याक लागून हो हांव विडियो कोत्ता तो पळयात आं तुमी हो कुरीस आतां सांगात हो जावन आसा फोंड हो फोंड आतां शिमिटान बांदले हें कितें कुरीस खंयचे कडेन आसा सांगात हो कुरीस कोत्तात हो खंयचे कडेन आसा हो जावन आसा कुरीस हो हांगासर वयर देंवता आतां एश कोन कुरीस जमनीर उडोवप सारकें न्हय ह्या कुर्सा तुमी कोरेजमाच्या दिसांनी हांदार मारून आपल्या घरान वतात जाल्यार तुमी म्हाका सांगात पळयात आनी जायतें दाखयता जायत्यो हिमाज्यो पडलेल्यो आसतात देखून ह्यो हिमाज्यो मारपाच्यो बंद करूंक जाय जायत्या जाणांचे पांये बासून पडटा ते हिमाजींचेर आतां शिमितेर क्लीन केल्ली आसा सांबाळूनच भोंवक पडटा ह्या फोंड पुसपूंक पावंक ना पूण तातूंत इमाज्यो पडलेल्यो आसूंक शकतात चड वर्सांचे फोंड जायते पाट आमी पळयलां इमाज्यो पडलेल्यो आसतात पूण म्हजे मुखार दिसती पडल्यार हांव ते इमाज्यो काडटा आनी वयर दवरतां फोंड दाखयता तुमकां मागीर उस्पिले म्हणटच खंयसर उडयतात ते आतां भितर पावलां फोंडाचे पांय पडले जाल्यार पाक्कें एक पाट फोंड भितर वयता पळय येता चय खुरीस म्हजे कडेन हें कितें एश कोन खुरी सोडोवपाची आं म्हणजे खुर्साक वेल्यू ना ह्या खुर्साक वालोर ना ह्या खुर्सा वालोर ना तकण भितर दवरता ह्या खुर्साक वालोर ना पळयात तुमी ह्या खुर्सा वालोर ना हें पळय मागीर मनशांक हांगासर उडोवप हें पळय हे मनीस हिंद मनीस आसा ताजी हाडां आसात हांगासर ते कुरीस उडोवप हें पळय हे कुरीस हे कुरीस पळय आतां हो जावन आसा कुरीस ह्या कुर्साचेर इमाज आसलेली
चय आं हो फुरीस मदराचो केला पूण ह्या फुरसाचेर ही माजी आसली ते उजो घालून चय चय उजो घालून लासला. आतां तुमी म्हाका सांगात गोंयकारां हेजेर ही माजी आसता ती लासपाची वो काडून तुमी व्हरोन आल्तारा कडे दवरपाची ना तर तुमी तुमच्या घरा लागीं व्हरपाची देवाक लासप म्हळ्यार तुमी म्हाका सांगात. हांव फोटो लयना पळय उजो घातला तांणी लासला हेजेरूय देवाचे चय हात आसात हेवूय देवाचे आत जावन आसता. पळयात जेजूक जिदेवांनी एकूच पावट मारलोलो पूण आमी गोंयकारां परत परत जेजूक लासतात जेजूक अपमान करतात जाल्यार तुमी म्हाका सांगात मिनीन कितें सांगतालो तें सोत वो फोट तें हे इमाज्यो मारपाच्यो आमी बंद करूंक जाय. पळयात राव हो नवो फुरीस हेज्यो लिमाचीं गेली हे कुरसाव लिमाचीं गेली हो नवो फुरीस हांव कितें सांगता तें तुमकां समजचें ना आयकात कितें सांगता तें तुमकां दाखयता. ह्या फुरीस पोळे मारतात ही इमाज मारूंक जायना मोद्राचो फुरीस मारपाचो पूण ही इमाज मारूंक जायना ही इमाज आमी काडून व्हरोंक जाय. जेन्ना 3 वर्सांचे मीस काबार जाले म्हणटच हो फोंड दुसऱ्याक वयता ही इमाज काडून दवरूंक जाय हे सोद बांयत उडयन उजो घालतात म्हज्या काळजाक जायती दूख भोगता. ह्याच कामाक लागून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणाक सांगूंक सोदता पूण टडी सजमो ना मिनीन रोंग उलयता म्हणटा ना पुर्वज करून येयले ते आमकां लागना पूण आमी आमचो आतां चेंज करूंक जाय कल्चर चेंज करूंक जाय जेजूची इमाज मारपाची बंद करात ना तर तुमचे 3 वर्सां जातच ती इमाज घरा घेवन वसात इमाज वरात मोद्राचो फुरीस आसूं तसोच. थोड्यांक सत सांगूंक गेल्याक राग येता. थँक्यू जिजस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जिजस. हो आमी शिमे तरेन व्हिडियो केला म्हणून कोणेनूच रागार जावचें न्ही कोणाचोच अपमान करूंक ना हांवें पूण फकत सत कितें तें तुमच्या दोळ्या मुखार हाडलां भावा भयणांदो. आनी तुमी भुतां भुतां म्हणटा ते हांगासर भुतां भुतां कोणूच आसना बेश्टींच बोर घालिनाकात. इतल्यान म्हज्या मोगाचे भाव भयणांक काळजांसान देव बरें करूं म्हणटा. इतल्यान हांव बंद करता घेत आतां बंद केलें आयज म्हाका फाल्यां तुका हें जावन आसा आमच्या सासणाचें घर जायते जाण हे पळय आड्यां भितर घालतात हें जालां फॅशन हें पळय हें जालां फॅशन हें सगले भितर घालून पयशे सगले पयशे बेश्टे मनशाची आडा घालून तुमकां कितें मेवता तुमी म्हणटात उगडास करतात कसलो उगडास आडांची पुजा करपाक सांगात आडांची पुजा करपाक ना न्हय कितें फायदो आसा कांयच फायदो ना. संवसारांत आसतना मनशाक ताळ्यार उदकाचो तेंबो घालिनात म्हणून मत्तच आमी पुजा करतात. बाबा वयता फाल्यां फाल्यां हा फाल्यां आतां हांगासर मागीर हात धुवपाक उदक आसा
भुरगीं खेवतात हांगासर इस्कॉलबा आसा, पळयात इस्कॉलबा आसा, भुरगीं खेवतात हांगासर. केद व्हडलो ग्रावंड आसा पळय, केद व्हडलो ग्रावंड आसा. सिमेंट चालू जातलें आनी थोड्या दिसान, ऑगस्टान. हो ग्रावंड आमचो, हे इस्कॉल आमची. काय बरें सोबीत. दीस इज बादशाचो पावर. आनी बादशा म्हळ्यार तुमी जाणा, पळयात आमचे शिमतरी लागीं जायतीं झाडां लायतात नवीं नवीं, कितलीं क्लीन. पळयात अशें जावपाक जाय. कसलीं झाडां लायल्यांत घात हें पळय, पेरीचीं झाडां, पेर जायतीं आसा, पेरयो बेरयो हय. कित कित घातलां हे पळय थिंगा इस्कॉलां आतां बंद करताय, कित्याक कोण भितर सरना जावपाक, कोण कोण मागीर वयताय न्हू भितरी. सबीत इतल्यान मगाचे भाव भयणां म्हजो व्हिडियो कवर करता आनी आतां वयता. थँक्यू वेरी मच.